तिणे आवाज करिनासतना टणकातल्यान माकडाचो पंजो आशिल्लें पेटूल भायर काडलें. माकडाचो पंजो इत्सापुर्ती करपी. तिच्या घोवाक शेतान काम करतना मेळिल्ल्या पेटलांत तो पंजो आशिल्लो. तिणें ल्हवूस पेटलांतल्यान माकडाचो पंजो भायर काडलो. तो मेजाचेर दवरून ताचेर आपले दोनूय हात दवरले. दोळे घट्ट मिटतना पुताच्या यादीन ते भरून आयले. थरथर ते ओठांतल्यान उतरां भायर सरलीं. रेम सेम माकडाच्या पंजा, म्हज्या पुताक म्हजे सरी हाड. जिवो आसा तर अवस्थेंत, म्हाका जाय म्हजो पूत. इत्सा मागतना तिचे काळीज आनी दोळे रडटाले. इतल्यान बंद दारा भायर पावलां वाजपाक लागलीं. टक टक टक. तिच्या कानांनी तो आवाज जुस्त आयकलो. म्हजो पूत येता, म्हजो पूत येता, दार काडूंक जाय. ती उचांबळीत जाली. पूण दार कोण काडटलो? तिणे इत्सा मागतना दोनूय हात माकडाच्या पंजार दवरिल्ले. ते इत्सा पूर्ण जायसर काडूंक मेळनासले. दारावयली टकटक वाडत गेली तसो तिचो घू जागो जालो. आपल्या बायलेन बॉम्बस्फोटान मेल्ल्या आपल्या पुताक मेळपाची इत्सा मागली आसतली हें ताच्या लक्षांत आयलें. भायर आसतली ती आपल्या पुताची छिन्न विछिन्न कूड. ती अनर्थ घडयतली. तो सट्ट करून उठलो आनी मेजासरी येवन ताणें बायलेचे दोनूय हात माकडाच्या पंजावयल्यान कुशीन काडले आनी तो पंजो कोणशाक भिरकटावन मारलो. पुस्तक वाचता वाचता विनिताबाईक तरतरो भरलो. त्या बायलेचो पूत आयिल्लो. सासणा खातीर सर्गांत गेल्लो तिचो पूत परतून आयिल्लो, फकत त्या माकडाच्या पंजा खातीर. विनिताबाईक त्या बायलेच्या माकडाच्या पंजावयले हात झिडपुपी तिच्या घोवाची भिरभिरी मारली. शी, कसलो घोव? बायलेचे काळीज कळ्ळेच ना ताका. ती आवय त्या भुरग्याची. 9 म्हयने पोटान वाडयला तिणे ताका. ताच्या सुखदुःखाची, ताच्या जिणेंतल्या दर एका स्वप्नाची ती साक्षीदार. ताच्या भविश्याची सोबीत सुंदर सपनां रंगयल्ली तिणे. ताका सोयरीकूय पळयल्ली तिणे. तेच खातीर तर आपयल्लो ताका. ताका पसंत पडलें चली काय रोखडेंच मागीर लग्न. ती सपनांत रंगून गेल्ली आनी त्या राती आयिल्ल्या त्या बातमेन तिची सपनांच उद्ध्वस्त जाल्लीं. बशींतल्या बॉम्बस्फोटान छिन्न विछिन्न जाल्ल्या तिच्या पुतावरी. विनिताबाईन पुस्तक मेजार दवरलें आनी ती खाटीचेर आड पडली. तिच्या काळजान कलकल भरिल्लो. इतलो तेंप काळजा तळाक साठून उरिल्ली तिच्या सपनांची माती जुप्प करून उस्तून तिचेर शेवटून मारिल्ली वरी घुसमटली ती. वेदनेची पारय खोल काळजान घुसली आनी यादी भळभळून व्हांवपाक लागल्यो. मोहन आनी अजय, तिच्या काळजाचे गोणे, तिची सपनां. त्या सपनाक मूर्तरूप दिल्लें दोगांयनी. मोहन मरीन इंजिनियर जालो आनी एके आंतरराष्ट्रीय नामनेच्या कंपनीच्या सपोर्टीर सिरविशेक लागलो. अजयान चार्टर्ड अकाउंटंट जावन आपली प्रॅक्टीस सुरू केली. सगळें कशें बरे भशेन चलिल्लें. दोगांयची लग्नाय जालीं. विनिताबाईच्या घरांत जाग जाग्यार सुखाच्यो कुरवो दिसून येताल्यो. त्या सुखाची वाल जुप्प करून हुमटावन उडोवची अशी बातमी ती रात घेवन आयली. मोहनाची बोट बुडिल्ली. ताचे सयत कितलेशेच जाण त्या महासागरात शेणिल्ल्याचें मन धाकडेन. तशें जालें विनिताबाईचें. हरशी ज्या गजालींचेर केन्नाच विश्वास बसलो ना त्या देव, प्रसाद, पाकळी, घाडी, भगत सगळ्या कडेन धांवली ती. ताणें दिल्ल्या हैकाराच्या उतरार पात येवन मोहनाच्या परतून येवपाची पिशी कशी वाट पळयत रावली. पूण मोहन आयलोच ना. हें जितलें कडू सत्य तितलेंच तिचे सुनेचें एकटुकें जिणें. विनिताबाई आपले सुने खातीर परतून उबी रावली. सामकें ल्हान पोर. संवसार सूख म्हणटा तें सारकें भोगूंकच पावलें ना. ताका आतां म्हजी धूव मानून उजळून उडोवपाक जाय. विनिताबाईन सुनेचो संवसार परतून बसोवन दिलो. विनिताबाईचो घोव हालींच रिटायर्ड जाल्लो. कामा मुखार काळजान दामून दवरिल्ली ताची वाचनाचो छंद उसळून आयलो. पुस्तकां वाचपा पलतडी ताका कांयच पडून गेलें नासतालें. विनिताबाईन मात आपल्याक अजयाच्या संवसारांत गुंतून दवरलें. आपल्या माणकुल्या नातीचें मेधाचें करतना तिच्या काळजाक पडिल्ल्या फोंडाक ती माती घालीत वताली. पूण तिका खंय खबर नशीब तिका हांसता म्हूण. तो काळजाचो फोंड परतून उस्तून तातूंत आनीक दुख्खाची पारे मारपाचें आसलें तिच्या नशिबाक. केन्ना घडलें कळ्ळें ना. पूण अजयाक दुयेंस रेवाडीत आशिल्लें. ताची दाळवणां परती परती सुजून येतालीं. कामाचें नेप करून अजय आयज फाल्यां करीत रावलो आनी निमणो दोतोरा कडेन गेलो तो ताच्या जिणेची निमणी खबर घेवन येवपाकच. ताका कॅन्सर जाल्लो.
ताच्या जिणेचे कांय निमणे म्हयनेच ताच्या गाठीक दवरून कॅन्सरान हातपांय पसरिल्ले. काळ कोणाक रावना. तो अजयाकूय रावलो ना. अजयाची बायल मेधाक तिचे नाती घेवन कुळारा गेली आनी विनिताबाई सामकीच गळसणली, पिशांतूर जाली. तेन्ना तिच्या घरकारान तिका पुस्तकांचो आदार दिलो. मागीर तिवूय बसली ह्या पुस्तकांनी स्वताक गुंतोवन. माकडाचो पंजो पुस्तक वाचतना सगळ्या यादींनी विनिताबाईच्या काळजाचे दार धाडोवपाक सुरवात केल्ली. म्हाका मेळूंक जाय आशिल्लो माकडाचो पंजो. विनिताबाईक चिटमिटे पडले. म्हाका मेळूंक जाय आशिल्लो. मागीर हांव आपोवपाचें म्हज्या पुतांक, म्हज्या अपुरबायेच्या काळजा कोण्यांक. पूण पंजो फकत एकूच इत्सा पुरी करता. म्हाका कोणाक एकट्याकूच आपोवंक मेळपाचें. कोणाक आपोवं? मोहनाक काय अजयाक? दोगूय म्हाका जाय. हांव दोगांकूय आपयतली. विनिताबाई उठून मेजासरी आयली आनी आपले हात मेजावयल्या त्या पुस्तकाचेर दामून धरले आनी थरथरत ती म्हणपाक लागली, रेम सेम माकडाच्या पंजा, म्हज्या दोनूय पुतांक म्हजे सरी हाड. तिका दारा भायर पावलांचो आवाज येवपाक लागलो. आयले आयले म्हजे दोनूय पूत आयले. दार उक्तेच आसा. येयात येयात म्हजे पूत. उक्त्या दारांतल्यान भितर सरतलो विनिताबाईचो घोव तिचे हें रूप पळोवन आसा थंयच स्थिरावलो.